परतीच्या बोगस बापा मुगाच्या बापय म्हणून आडवं नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासो कश्ट व्हडले हिमकोडाचे सरांजळच्या उज्याचे हे जेजू हांव काकूट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पात काका टळटा आयच्यान ती सकट सांडटा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमेन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानो आज प्रत्येक दनपराच्या वेळा आमी सण एकले ह्या सुवातेर हजर जाल्याव आमी त्या जेजूक आराधन करूं वाकणूक आनी स्तुती करूं. तसो जेजू आम्हा सर्वांक आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरून दी. आयचो दीस आयची सांज आमची जण एकल्यांची आशिर्वादी जाल्ली जावन दी. प्राइज द लॉर्ड. तशीच आसा माग्या म्हज्या मगाच्यानो आमी कितली गरजेवंत आसा आज सांगातास उपदेश ऐकत असताना आमची काळजां मनां आमी परिवर्तन करचे खातीर माग्या. तशेंच आमच्या सगळ्या समस्येंतावन जेजू आमकां परिहार करून दी म्हणून सगळ्या कश्टांतावन सुटका जोडून दिवन दी म्हणून आमी माग्या. आज आयसाया चॅप्टर 53:5 देवाचें उतर म्हणटा की पूण आमच्या अपराधा लागून आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो. आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो आमच्या पातकाक लागून म्हणजे आमी पातकी आसल्या वेळार आज जेजू आमच्या खातीर कुर्सार मेलो. त्या खातीर म्हज्या मगचनो फिलिपीन चॅप्टर 2:9 फिलिपिकाराच्या पत्रांत 22:2 पळया मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आणि आपणाकच खालतो करून आपणाकच तो खालतो गेलो ताणे मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. म्हज्या मगचनो पळय कित्याक ताच्या विधेयपणाद्वारे आज आमकां जण एकला सुटका आनी सडवण लाभला. आज त्या जेजूची ते जेजूचे नदर लावंक जाय. हे 40 दिसा खरेंच मात आमची काळजां मन आमी परिवर्तन करचे खातीर मागूंक जाय. ह्या मोठ्या प्राचिताद्वारे ह्या आराधना एक गट्टेच्या आराधनांत आमचे जिवीत आमी जेजूच्या हातांत समर्पित करूंक जाय. मुखार ह्या देखून देवान ताका अति उंच उबारलो देवान अति उंच उबारलो आणि सर नावा प्रास वर्ते नाव ताका दिले सर नावा प्रास वर्ते नाव ताका दिले. मुखार अशें ताणें खुशी वेली भागवाजय म्हणून ह्या नावाक हर एक दिमी ह्या एकच नावाक भागवाजय. ते नाव आसा जेजू नाजारातीचे जेजू सडवणेचे नाव जावन आसा. म्हज्या मगाचेर एकच नांवान आमकां बाचे बी जावन आसा. ते नांव आसा जेजूचे. आमच्या बऱ्यापणाचे नाव जेजूचे.
आमच्या उदरगतीचे नाव जेजूचे. आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवचें नाव जेजूचे. म्हज्या मोगाचेनो लाजरस जीव केल्ले नाव जेजूचे. अर्थी स्वसा ताळ्यात घेवन कश्ट दिल्या त्या व्यक्तीक बरें केलें नाव जसो जेजूचे. कोड्याच्या पिडेन कश्टल्या त्या भावाक गुण केल्ले नाव जसो जेजूचे. त्या नांवान मात्र सकत आसा म्हज्या मोगाचेनो. आज आमच्या पातका बोगसाणे दिवचे एकच नाव जावन आसा जेजूचे. त्या खातीर त्या कुर्सार आमची दिश्ट काचोवया. आज आमची काळजां मनां परिवर्तन जायची जाल्यार आज त्या जेजूचे एकच नाव आकाशाच्या सकयल पृथ्वीच्या वयर मनशा कुळाच्या बाचेवेचें नाव जावन आसा जेजू. मुखार सर्गी संसारी आणि पाताळी सर्गी संसारी पाताळी आणि परगटीचे म्हणून हर एक जिबेन देव बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हणसो मी. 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 सगळं असकत काय असमतने हिराराय खावचणे पितीसपणाची मोड आमचे जैत वेल्ल्या वेळा चंचल जाल्यार कंगाल जाल्यार सोलवणी आयिल्ल्या वेळार एकच नाव जावन आसा ते जेजूचें नाव जावन आसा. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 पळय. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 रोमाकाराच्या पत्रांत 10 वळी पळय. पवित्र पुस्तक सांगता पवित्र पुस्तक सांगता ते त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नाव उलो मारतलो. सर्वेस्पराचें नाव उलो मारतलो. हर एकलो तारण जडतलो. हर एकलो तारण सर्वेस्पराचें नाव उलो मारतलो. हर एकलो तारण जडतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 दंतुची कृत्या 22 वळी 21 तेदवा सुमेचना उलो मारतला. हर एकल्यांक सडवण लाभतली. तेदवा सुमेचना उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण मेळटा. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 पळया. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 अपूर्बायन देवाची तर आज आमकां म्हणटा की पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणतलो. ताका सत म्हणतलो. कोणूच लजे पडचो ना. केदींच लजेक पडचो ना. केदींच लजेक पडचो ना. लजे पडचो ना. प्रत्येक तरान देवाची तर म्हणटा की आमकां आज ताका सत म्हणतलो तो केदींच लजेक पडचो ना. कित्याक आज सगळे आज आमचे लज तो आमचे तोंड पयस करतलो. परतून जफाने चॅप्टर 3 वर्स 18 पळय. जफाने चॅप्टर 3 वर्स 18 त्या हांव तुझे निर्भागपण पयस करतलो. ताची लज तुका आणखी भोगूंक पडची ना. ताची लज आणखी तुका भोगूंक पडची ना. पळय परतून म्हणटा ऐकाय घडीभर हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो. ताची लज तुका आणखी भोगूंक पडची ना. सगळे आमची लज आमची अस्कत काय आमचे उणेपण आमची सगळी अडकळ्यो ताणें ताचेर घेवन म्हाका आनी तुका ताणें सुटका लाभयला. त्या खातीर आज आमी ते जेजूचें नांव उंच बारया. ते जेजू थंय एक जावन रावया. वायटा पाठ करया. दैवीक सत्यान बरया. ताचे थंय एक जावन रावया. आज आराधनांत ते जेजूचेर दिश्ट लावन ते सोम्या तूच म्हजो आसरो, तूच म्हजो सडवंदा, तूच म्हजो आदार, तूच म्हजो जीवदातर म्हणून आमी उत्साहान ह्या वेळार म्हणया. सगळी दिमी घालया म्हज्या मोगाचेनो. ह्यो क्रिस्तांव जेजू आमी आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा बापा आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा. स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्रात्म्याक महिमा. स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्रात्म्याक महिमा. स्तुति महिमा बापा सगळे सांगत म्हणून स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्रात्म्याक महिमा. स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्रात्म्याक महिमा. Wisdom chapter 16 verse 12 म्हणटा की कित्याक
कसलोच आलो पालो लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना बगर सगळे बरें करता त्या तुज्या नांव शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकूंक ना बगर सगळे बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली आज तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तुवें तांकां बरी केलाय आज खंयचे खंतीन अस्कतकायेन असमदान इरारायन बेजरायन कश्टान आमी आसाव जाल्यार आज एकच नांव एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 सोडवणेचे सुटकेचे बाचवेचे एकच नांव जेजूचे जेजू सर्गीतांव देवन येयलो जीव उंडो जावन आसा आज त्या जीव दोतोर आमी आराधन करया साम 91 वर्स 3 म्हणटा की तो तुका निवारतलो सिकाराच्या पासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो तो तुका निवारता तो निवारीचे म्हणून आयला आज तुका निवारतलो सोमी सोडवणदार आज शिकाराच्या पासांतलो मरणादीक पिडेंतलो आज मरणाच्या तणीराच्या पिडेंत थावन ताका खुशी आसा जांफ्रो खंडीत जावन तो निवारतलो आज जांफ्रो मरेकार पिडा आमचे जैत वरते आसा नाजाल्यार सोसूंक तो जेजू आज आमकां कृपा दितालो खंडीत जावन आज तो आमकां बोळ दितलो घटाय दितलो आमच्यान जायना सोसूंक आज आमी वळवळोन आसा जांफ्रो कश्टान आसा कंगाल जावन आसा जांफ्रो तोच जेजू आज आमकां आदार दितलो आज परतून म्हणया आमी ह्या वेळार बापा आराधन तुका जेजू आराधन तुका म्हणटा जेजू आराधन कर म्हणया आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएका देवा महिमा त्रिएक देवा बापा आराधन तुका बापा आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएका देवा महिमा त्रिएक देवा स्तुती महिमा स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू तुका वाकंटा जेजू तुका दिनवासता जेजू तू आमचो आसरो तू आमचो भरवसो तू आमचो जीव दोतोर जावन आसा तू आमचो आधार जावन आसा जेजू तू आमचो बळवंत देव जावन आसा तू आमचो सडवंतर जावन आसा तू आमचो आसरो जावन आसा जेजू तुका वाकंटा तुका दिनवासता तुका स्तुती करता जेजू स्तुति महिमा जेजू पवित्रज्ञाक महिमा स्तुती स्तुति महिमा बापा स्तुति महिमा जेजू पवित्र आत्म्या पवित्रज्ञाक महिमा सरकारतां देवल्या देवा तू जालो युड्याचे रूप सरकारतां देवल्या देवा सरकारतां देवल्या देवा तू जालो युड्याचे रूप तू जालो युड्याचे रूप तू म्हजे भितर आयल्यार तू म्हजे भितर आयल्या हांव जातलो तुजें मंदिर हांव जातलो तुजें मंदिर तुजे खातीर हांव जियेता तुजे खातीर हांव जियेता महिमा तुजी हांव गायता महिमा तुजी हांव गायता बापा आराधन तुका बापा आराधन तुका जेजू आराधन तुका जेजू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 11 म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पदेव अशें म्हणटा हांव मसमुच्या बकऱ्याक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतालो आज आमची जतनाय घेतलो जेजू ह्या उंड्याचेर पर हजर आसा जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी जावन आसा लूक चॅप्टर 19 वर्स 10 म्हणटा निजायकी मनशां पळय सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला निजायकी मनशां पळय सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला साम चॅप्टर 100 वर्स 3 म्हणटा की सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया ताणें आमकां रचल्यात ताच्या अधीन आमी आसाव आमी ताची परजा ताच्या सरोवाची शेळयो आमी ताची परजा ताची सरोवाची शेळयो
साम चॅप्टर 95 वर्स 7 म्हणटा की कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सर्वाची परजा ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो आज आमी ताचो ताळो आयकल्लो जाल्यार आज माग्या त्या जेजू लागीं साम चॅप्टर 23 वर्स 1 म्हणटा सर्वेस परस म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना सर्वेस पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडेना त्या बऱ्या गवळ्या लागीं मागया त्या गवळ्याक आराधन करया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवास या आज सगळे आमचे समस्या आमचे कश्ट आमचे दूख आमची इराय बेजाराय आमचे उण्यापण आमची अस्कत काय ते जेजूच्या मुखार उबारया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी दिनवास या म्हज्या मोगाचें दोनी हात आमचे जाता जाल्यार वयर बरें उक्रिस्ताच्या मुखार कित्याक तो काकुळटार तो दयाळ तो मोगाळ तो आमचो आदार तो आमचो आसरो जावन आसा मागया म्हणून आयसीयूत आसता ते वेंटिलेटर आसत्या खातीर मरणाचे तणीर आसता खातीर लास्ट स्टेजीर आसत्या खातीर मागया आज विशेष रितीन खंयच्याय पिड्यान आमी वळवळटा जाल्यार ती पिडा जेजूच्या हातान सरेंडर करया आमची भुरगीं खंयच्या पिड्यान वळवळटा जाल्यार आमच्या भुरग्यांची पिडा जेजूच्या हातान सरेंडर करया ह्या वेळार खंयच्याय पयशाच्या प्रॉब्लमांत आमी सांपडला जावं फुरो हातागाली काम आमची पोतां पावना जावं फुरो मुखार वचून वाट मेळना जावं फुरो आमचो फुडार आज कश्ट नासा जावं फुरो आज आमी विंगड समस्या कश्टाला जावं फुरो दुबाव कावजिणी भिरांत आमच्या जिवितान आयला जावं फुरो आज आमच्या मदें आसा अल्फा आनी ओमेगा म्हणलो तो जेजू आमचो सोडवंदार आमचो आदार आमचो जीवदातर आमच्या सांगात वेतलो आमच्या हाताक दान चलयतलो आमी उखल धरतलो सोडवंदार आमच्या मदें आसा तसल्या सोडवंदारा काळजातून आराधन कर म्हणया आमी हालेलुया म्हणून आमी गायन म्हणया हालेलुया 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 सगळे आमी ते जीवदातर आमी आराधन कर म्हणया बळा ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवासून म्हणया आमी जणेकले जिविताच्या साकुरा तुझ्या सोडवंदरा आज आमच्या लागीं मागोसताना जणेकल्या बाबडे तुज्या मुखार उबारता आज कितोय कॅन्सरची नांवां आसा सुम्या लास्ट स्टेजीर आसा सुम्या 14 वर्साचो भुरगो एक कश्ट नासा सुम्या 7 म्हयन्याचो भुरगो कश्ट नासा जेजू आज काकूत कर 7 वर्साचो भुरगो एक कश्ट नासा जेजू ह्या भुरग्यांची दया दाखय जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू कितले बाबडे लास्ट स्टेजीर आसा जेजू ह्या पिडेन मारेकार पिडेन वळवळून आसा जेजू तांचे दया दाखय जेजू तांची काकूत कर जेजू सुम्या किमो घेवन थकोन गेलात म्हज्या जेजू आज वळवळून आसा जेजू तुझी कृपा तुझी काकूत तांच्या जिवितांत देवय जेजू तुझी कुडीची सकत तांच्या कुडीचे विश्व वळवून जेजू सगळं बंद करून तांकां सुटकाला पळय जेजू सुम्या फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज थर्ड स्टेज लास्ट स्टेज जेजू आपोड जेजू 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 तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू हालेलुया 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 महिमा तुका वाखणी तुका स्तुती जेजू आराधना योग्य जालो धनी तू जावन आसा जेजू आमचो सोडवंदा तू जावन आसाय आमचो जीवदाता तू जावन आसाय आमचो आसरो तू जावन आसाय आमचो भरवसो तू जावन आसाय जिविताचो सागर तू जावन आसाय आमचो आदार तू जावन आसाय जेजू तुका आराधना तुका जेजू तुका वाखणी तुका जेजू तुका स्तुती तुका जेजू तुका होगळाप तुका जेजू तुका पदवी तुका जेजू तूच आमचो आसरो तूच आमचो भरवसो जेजू आज आमचेले माग म्हणल्या आमचेले पेटिशन धाडिल्ल्या आज प्रत्येक जाण पेटिशन बरोवन गेल्या हर एकल्या भावणे तुज्या मुखार उबारता जेजू कितली कॅन्सरची नव्या स्वादर आसा जेजू हर एकल्याची दया दाखय तुजी गुण तुजी सकत तुजी पदवी तुजी कृपा तांचे जिवीत वळोवन जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान ताका नितळ कर जेजू तुज्या स्पिरितान ताका भर जेजू तुज्या दैवीक शक्तीन ताका भर जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान ताका नितळ कर जेजू जेजू तुजी गुण तुजी सकताची कुडीच्या विश्वान वळोवन जेजू जेजू सगळे कष्ट
अनमरतन इरारतन बेजारतन हसकत घेतन असमदरत आमकां राखून व्हर जेजू आमकां राखून व्हर जेजू आमकां राखून व्हर जेजू जेजू तूंच आमचो आदार जावन आसा तूं आमचो भरोसो जावन आसा जेजू हालेलुया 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 युक्रिस्तान ते जेजू लागीं आमची दिश्ट कसोवया पळया तो आमचो आदार तो आमचो आसो तो आमचो भरोसो जणेकली आमी युक्रिस्तान ते जेजू लागीं आमची दिश्ट कसोवया मागया काकूदारा जेजू लागीं दैवीक काकूत आमचे देवन येवचे खातीर सांगात म्हणून म्हणया वेळार सत्मंता देवाक सर्वोदार बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या असणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत समोलो अंकार मुरेतान जल्मलो पांच प्रदकात ताणे कस असले ताका कुर्सार चढलो तो मेलो ताका निघलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्वोदार बापाच्या उजव्याक बसला तांकां शिवेन मेल्ल्यांची वंसुली करूंक येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. फिलिपीन चॅप्टर 4 वर्स 6 कसलो हुस्को तुस्को धरी नाकात हर एक तुमची गरज मागण्यांत आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. हबाकूक चॅप्टर 3 वर्स 19 सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजे बळ तो म्हजे पांय मेरवेच्या पांय सारके सुटसुडीत करतालो नमान बरी कृपया मुरलेले समितीचे संगता श्राम देव Answering for the wish Jesus. Băgându Maria de Vacimai, Amma Pianca Tivnetică, Ataniam Chamorna Cholar, Amen. Acts of Apostle chapter 3 verse 6 तेदवा पेद्रू म्हळे रुपये भांगार मुझे लगी ना पूण जे कितें मुझे लगी आसा ते हांव तुका दिता नाजरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल आज जेजूच्या नांवान सकत आसा बळ आसा एवकरिस्तांतल्या जेजूचेर आमी नदर लायलेलो परतून बळ घटाय सकत मेळटा नमान बरे कृपया मुरलेले समितीचे संगता स्त्रैम देव स्त्रैम फादर जेजू Băgându Maria de Vacimai, Amma Pianca Tivnetică, Ataniam Chamorna Cholar, Amen. Psalm chapter 31 verse 24 सर्वेस प्रचे विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रवा नमान बरे कृपया मुरलेले समितीचे संगता स्त्रैम देव स्त्रैम फादर जेजू Băgându Maria de Vacimai, Amma Pianca Tivnetică, Ataniam Chamorna Cholar, Amen. Psalm chapter 107 verse 14 काळोखांतली आनी अंकारांतली ताणें तांकां भायर काडली तांच्यो सांकळ्यो ताणें तुटयलो महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा, आमेन. सांगाता म्हणून म्हणया आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या फारीकपणापासून आयजाय चॅप्टर 41 वर्स 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितालो हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दितालो आदार दिवचो जेजू आदार दिवचो सोडवंदार आदार दिवचो जीवदातर आमच्या सांगाता आसा आज माग्या प्रत्येक थरान आज आमचे जिवीत आमी जेजू मुखार उबारया पयल्यान पयले आमची कुटुंबां जेजू मुखार उबारया आमच्या कुटुंबांत कितेंय समस्या आसा हजारांनी भाव भयणी ह्या सुवातेर तुमी जमो जाल्यार तुमचें कुटुंब जेजू मुखार समर्पया तुमच्या गोबैला मध्ये झगडे आसा गी झूज गी इरारा गी मनोभेद तंड गी डायवोर्स काण जाली गडितां आसात गी बेबदेपण काम करता गी उसा मुळे काम करता गी फटकिरो ओत्मो दुबावसो ओत्मो आनी खंयचोय अनिश्कळपणाचो ओत्मो आज आमच्या कुटुंबांनी काम करता गी आज गरीब काय आमी जियेते आसांव गी आज दुबळी काय आमकां सोडून वचना गी हाताखाली कामां पोंता पावना गी आमचे बिजनेस लॉस जाला गी आमी रिणार आसांव गी आमी कश्टान आसांव गी आज संवसार भर कितली कुटुंबां दुखां गळयते आसात कितली कुटुंबांत आज असमाधान रास करते आसा कितल्या कुटुंबांत घोव बायले मध्ये शांती समाधान ना आज घोव एक कडेन बायल एक कडेन माग्या आज जण एकली एका मनाची जावन जियो आमचे कुटाम मागण्याचे कुटाम जावन दी
आमचे कुटाम देवबिरांतीचे कुटाम जावं दी. आमकां देवान घडलेलें आमी कोणेंय विंगड जायनाशे, खंयच्याय सक्तीन खंयच्याय पदवेन विंगड जायनाशे. देवसरची कामां, देवसरची कुतांत्रां आनी ताची बुलोवण्यो आमच्या कुटुंबान काम करिनाशे. देवस जावं दी. एक उज्याचो पागोर जकारिया 2:9. तसो देव आमच्या कुटुंबाच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावूं दी. खंयचे वायट स्पिरीट आमच्या कुटुंबान काम करिना जावं दी. आज देवबिरांतीन जियों कृपा बोळ सकस तो जेजू आज आमकां लाभूं दी. पहिल्या कोरिंथांत 3:16 वळीन म्हणटा की तूं देवाचें मंदीर, एक घोव एक बायल. आज भुरगीं आमी देवाची मंदिरां, आमी देवाची मंदिरां, आमी देवाची मंदिरां. देवाचो आत्मो आमचे भितर काम करनासा. आज आमच्या कुडीन पातकां कारण जायनासतना पवित्रपणान जियोंक तो जेजू आज आमकां आदार दिवं दी. वायट तो निवारण दी म्हणून सगळ्या संवसारांतली कुटुंबां सुमेच्या हातांत समर्पीत कर. जण एकले आमी सांगाता म्हणून दोनी हात जाता जाल्यार वयर उबारया. आमच्या कुटुंबाचे समस्ये, आमच्या कुटुंबाचे कश्ट, आमची इराय बेजारे आज आमच्या कुटुंबांत खंयची सकत काम करता जाल्यार हे सगळे सकत आमचे तान पयस सुचले म्हणून सांगात म्हणया. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्काच्या फारीकपणा पासून. मॅथ्यू चॅप्टर 19:26 जेजून तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो, मनशाक तें साध्य वय पण देवाक सर्व संगती साध्य. आज माग्या आमच्या भुरग्यांक कितें तरणाट्या भायल्या गांवांत सांगा काम ना, विस्वासीपणी माग्या आमी सगळ्या तरणाट्या फावती कामां मेळच्या खातीर आनी काम नातल्या हर एकल्या भाव भयणांक बरी कामां मेळच्या खातीर रिणांत आसत्या खातीर माग्या. आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान बसचे कोणाची एग्जाम आसा, खंयची भुरगीं स्पिडेन आसात, वायरल फिवर जावं फॉर वॉमिटींग, ताप कठीण कितें ह्या दिसांनी वायरल डेंगू मलेरिया नाका जाल्ली पिडा चलोन आसा. जेजूस उज्याचो पागोर जावन रावूं दी. ताची गुणजोची सकत आमच्या भुरग्यांच्या जिवितान आनी जण एकल्यांच्या जिवितां वळोवन चित्र माग्या. माग्या विशेष रितीन आज आमची भुरगीं तरणाटे खंयचे वायट संवय सांपडला जाल्यार त्या बंदकणीत जेजू तांकां सुटका लाभय, तांचो फुडार उदार गते पवय आशिर्वाद आनी बर म्हणून माग्या. म्हळ्यार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा पासून. Psalm chapter 919 verse 133 तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजे जैत बरीना जावं. आज माग्या सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिष्कल्प अनैतीक संबंध वायट संवयक सांपडल्या सगळ्या संवसारांत आसत्या भाव भयणांक जेजूच्या समर्पीत कर माग्या.
आज सुम्या वाईट म्हणजे जैत वरी न जाऊं राखून वर सांभाळून वर आज माग्य लाखांनी करोडांनी रिणाक सांपडलात कश्टान आसात दुकान आसात सुसायड करचे म्हणले चिंतना की आज नाका जाल्या वायटान जावन आमी सांपडचे एका निजा देवाल्या बॉम्ब्याक आराधन करचे जावं माट मंत्रा पोकळ्या घास जाल्या पितीसपणा वळाक जावन रावचे असल्या सगळ्या बनकणीत हांव तो जेजू सुटका आनी सडवण लाबंदी म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वधरा जेजू ख्रिस्ताची कोडाई रगत आत्मानी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून चौथ्या मिस्तर माग्य आमच्या भाग्यवान बापसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनलां खातीर सगळ्या आर्चबिस्पां खातीर बिस्पां खातीर ह्या संघा खातीर दर म्हयन्या खातीर डिकन्सा खातीर सेमिनरी शिक्षक सगळ्या ब्रदर्सां खातीर मात्र न्हय आज धर्म पवित्र सभेंत काम करचे सगळ्या ल्हाना व्हडांक आमी सुमेचे ते समर्पित कर मागता आसतना हांगा काम करचे एंटायर आमची टीम हांगा वावर करचे सगळ्या आमकां आदर दिवचे याजकांक डिकन्सांक बिस्पांक तशेंच सगळ्या भाव भयण्यांक सुमेचे ते समर्पित कर मागया जेजू आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर हर एका वेळा तूं आमकां राख तुज्या कृपेन आमकां भर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वधरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून जाता जरा 1 मिनिट आमी धीमी घालया मागया वेळार सगळ्या संसाराला कॅन्सर पिडेसर विशेष तर मागया आमच्या मध्ये किती नांवां आसा तांची तर मागया आज लिव्हराची समस्या आसा किडनी समस्या आसा वायट खंयची पिडा आज आमच्या जैत वरती आसा व्हायरल फिवर डेंगू मलेरिया जांफ्रो कठीण वोंक एगडी भितर आंग सुस्त जावन वता आज बॉल ना घटाय ना आज विंगड पिडा आमच्या कुडीन काम करना आसा जेजू तुझ्या भोव भाग्यवंत अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर कितली पण हॉस्पिटलां वळवळ कोणाक गँग्रीन जाला आज कोणाची गाय पेकाना बॅड सोल्स जाला जेजू तुजी गुण जोची सकत तांच्या कुडीच्या विश्वन वळोवन दी जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू जेजू आपड जेजू ताणें घेवची वखदां तांकां ट्रीट करचो डॉक्टर आशिर्वाद आनी बेसांवांनी बरोवन दी जेजू मरणाची तणीर आसता तुझ्या भुरग्यांचे दया दाखय जेजू काकूत कर जेजू आमचे माग म्हणल्यार हर एकल्या व्यक्तीक आमी तुज्या मुखार समर्पित कर आमचे दोनी हात आमी वैरबान सांगात म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाम रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजू कुर्सार काळटा आसतना आमी जाणाव ताणें उलयल्लें थोडीं उतरां आसात. आनी आज आमी जेजूचें पयलें उतार ताच्या तोंडांत जावन आयिल्लें कुर्सार काळटा आसतना तें उतरा वयर नियाळ करूंक आज हांगासर आमी आसा. आनी जेजूचें पयलें उतार जावन आसा. जेजू म्हणालो, बापा तांकां बोगसी, कित्याक ते कितें करतात तें नेनात. सान लुकाचो वांजेल 20:3 अध्याय 30-4 वोळ परतून आमी आयकूया. जेजू म्हणालो, बापा तांकां बोगसी, कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. मोगाचेनो, एका आयतारा एक कुटुंब, बापूय, आवय आनी दोगां भुरगीं आयताराच्या मिसाक वेतालीं तांच्या कारार. अर्द्या वाटेर पावता आसतना दोग जाण बायकार आयले आनी कार रावयलें आनी बापायक थंयच शूट केलें आनी बापायक जिवेशी मारून फोडून धांवले. 5 दिसां उपरांत आवय तिच्या दोगां नेणट्या भुरग्यां सांगाता घरांत मागणें करनासली. मागणें करता आसतना धाकटो पूत 5 वर्सांचो आवय लागीं विचारता, मम्मी आमच्या डॅडीक जिवेशी मारिल्ले ते दोग मनीस सर्गाक वेतात गे. आवयन हें सवाल तिच्या भुरग्यातावन अपेक्षूंक ना, चिंतूंक जायत ना की चरको हें सवाल तिका करता म्हणून. थोडो वेळ आवय उगोच रावली, कितें तिका फाटीं जवाब दिवचें म्हणलें तिका कळोना. उपरांत आवय म्हणाली, पळय पुता, जर तर ताणें दोगांनी देवा लागीं बोगसणें मागलें जाल्यार खंडीत जावन ते सर्गाक वेताले. तर चिरको म्हणालो, तर मम्मी हांव सर्गार वचना, कित्याक ते सर्गार आसा जाल्यार हांव वचना. तर मम्मी म्हणाली, तसं न्ही पुता, जर तर कोणी मनीस तांच्या पथकांचें बोगसणें मागून सर्गार गेले तर ते पयलींचे बरी आसनांत ते बदलतात. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमचें मनशा सैम कितें गे म्हळ्यार हागे, द्वेश, पारीकपण. कोण म्हाका दुखयता तांकां हांव दुखयतां. कोण म्हाका द्वेशिता तांकां हांव द्वेशितां. कोण म्हाका पयस दवरता तांकां हांव पयस दवरतां. कोण म्हजे वयर केस घालता तांचे वयर हांव केस घालतां. असलो जावन आसा आमचो मनशा सैम. आमकां हागे, राग, द्वेश, पारीकपण हें आमच्याच जिवनांत आसा म्हणलें बरें, मनशा सैम म्हणलें बरें.
पूण आनी हेंच बरोवन आसलें की पोरण्या सल्ल्यांत जर तर आमी लेवी पुस्तक 20:4 अध्याय 9 वेकणीसतावन 20:1 वळ आमी वाचल्यार अशें आमकां म्हणटा लेवी पुस्तक, जो कोण आपल्या पेल्याक घाय करता, जें ताणें आपल्या पेल्याक केलां तें ताकाय करूंक जाय. मोडलेल्या हाडाक मोडलेलें हाड, दोळ्याक दोळो, दांताक दांत, जें कितें ताणें हेरांक केलां तें ताकाय करूंक जाय. जो कोण एका जनावराक जीवशी मारता, ताणें आनी एका जनावराक पाटी दिवन लुकसाण भरती करूंक जाय. पूण जो कोण एका मनशाक जीवशी मारता ताका मरणाची शिक्षा पावो जातली. हो जावन आसा ही जावन आसा शिकोवन पोरण्या सल्ल्यांत. आनी जेजूच्या टायमार जुदेवाच्या समाजांत अशें आसलें की एका मनशाक 3 फावटी बक्षीस ताच्या उपरांत ना. देखून पेद्रू विचारता, जेजू म्हजो भावान तर म्हजे कडेन सूख केली जाल्यार हांवें ताका कितले फावटी बक्षिजे म्हणून पेद्रू विचारता. देखून जेजू म्हणटा, कितले फावटी तो तुज्या विरोध येता तितले फावटी तुवें ताका बक्षूंक जाय म्हणून. जेजू ह्या संवसारांत येवन मोगाचें न्हू आमकां सर्वांक एक विशेश शिकवण ताणें दिली, आनी ती शिकवण कितें म्हळ्यार दुस्मनांक बक्षिजे म्हणून. म्हाका उडास आसा एका स्त्रियेक एक पिसोपेटो साबलो म्हणून ती स्त्री हॉस्पिटलाक धांवून गेली. डॉक्टराक मेळ्ळी. डॉक्टरान तिका चॅकअप करन म्हळें, तुका आळे स्त्रिये तुका रेबीस आसा. रेबीस म्हळ्यार तुमकां गुत्ता व्हायरस एका जनावरां तावन साबल्यार आमकां मनशाक येता. तितलें सांगल्ल्यान तुका रेबीस आसा म्हणून सांगल्ल्यानच ही स्त्री बसून कितें बरोवंक लागली. देखून डॉक्टर म्हणालो, आळे बाय तुवें तुजी लास्ट वील करिजे म्हणना, रेबीस आजकाल गूण करियेत आनी तूं बरी जातली. देखून ती स्त्री म्हणाली, तशें न्ही, हांव लास्ट वील बरयना, हांव लिस्ट करतां आतां हांवें कोणाक साबा जाय गे म्हणून. मोगाचें हें जावन सामचें आमकां सर्वांक पारीकपण काडूचें म्हळ्यार खुशी ह्या तें आमकां करूंक जाय. पूण आमकां जेजू कितें सांगता, जेजू सांगता मातेवाच्या वांजेलांत आमी आयकव्या. मातेव वांजेल 5 अध्याय आनी 30 आनी 8 वळीर हें जेजू सांगता, दोळ्याक दोळो आनी दांतांक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां. खंय आयकलां? पोरण्या सल्ल्यांत. आतां हांवें तुमकां वाचलें लेवी पुस्तकांत हांव. आनी पूण हांव तुमकां सांगता, जेजू म्हणटा, हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्यांक आड रावनाका. कोणी तुज्या उजव्या पेल्यार तापड मारीत जाल्यार गुवण तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरोंक सोड. जेजू म्हणटा, कोण तुका द्वेशिता ताका बक्षी आनी तुज्या दुस्मना खातीर तूं माग. कित्याक जेजू म्हणटा, ही जावन आसा क्रिस्तांव जिणी, एकामेकाक आमी बक्षी जाय म्हणून. आतां तोच जेजू आमकां ही शिकोवन दिल्लो जेजू आतां मोगाचें न्हू कुर्सार आसा. कुर्सार तो उमकाळटा आनी कुर्सार तो ही शिकोवन दिल्लो जेजू आतां कुर्सार उमकाळटा. तो तुमी जाणात, जेजू कुर्सार उमकाळटा आसतना ताच्या की पयलें ताच्या दुस्मनांनी ताका कंगाल केला, मारन जरबदांनी मारलां, ताचे तिंपी उडयल्या, ताच्या माथ्या वयर कांट्याचो मुकोट दवरला, ताच्या खांद्या वयर खुरीस दवरून ताका सलयलां. जेजू सबार पोटी पडला. पडून तो उठला आनी आखरेक
आतां खुर्सार तो उमकाळटा. थोड्या घडयांनी जेजू जीव सोडटलो, तो ह्या संवसारांत जावन चलतलो. पूण मोगाचें न्हू, ह्या अकरेच्या घडये जेजू ताच्या कश्टांत संकश्टांत आसतना, जेजू ताच्या दुखींत आसतना, जेजूच्या तोंडान जावन येवची उतरां जावन आसात, बापा बोगसी तांकां ते कितें करतात ते नेनात. कोणाक? कोण ताका जिवेशी मारता, कोण ताका खुर्सार मारता, कोण ताच्या विरोध उलयता, कोण ताची खेळकुळां करता, तांकां बोगसी म्हणटा जेजू. जेजू जावन तांकां बोगसी ना, तो म्हणटा बापा तूं बोगसी तांकां, कित्याक तुका अधिकार आसा बापा ह्या म्हज्या दुस्मनांक बोगसूचें. मग न्हू, आमी हाचे वयर थोडो वेळ नियाळ करया की जेजू कित्या खातीर म्हणटा बापा तांकां बोगसी ते कितें करतात म्हणलें ते नेनात. कित्याक जेजू ते नेनात की जुदेव नेनात की जेजूक मारतात म्हणून? जुदेव जाणात ते जेजूक मारतात म्हणून, पूण जुदेव नेनात की एका सोडवणदाराक, मनशा कुळाच्या सोडवणदाराक ते जिवेशी मारतात म्हणून. जुदेव चिंतात की हो जावनसो सुतार, हो जावनसो जुजेसो आनी मोरयेचो पूत, हो आमच्याच गांवचो मनीस आनी तो बापा आमच्या देवा विरोध उलयला, साबत ताणें मोडला आनी देखून ताका जिवेशी मारिजे म्हणून. पूण जुदेव नेनात की जेजू जावन आसा संवसाराचो सोडवणदार म्हणून. जुदेव नेनात की जेजू जावन आसा मनशा कुळाचो सोडवणदार आनी जीवदातार म्हणून. जुदेव नेनात की जेजू जावन आसा तोच मेस्सिया, ताच्या खातीर आमी राखून रावल्या म्हणून. देखून जेजू म्हणटा बापा बोगसी तांकां ते नेनात, ते नेनात कितें करतात म्हणून, तांकां सारकी समजणी ना. आनी दुसरें कारण मोगाचें न्हू, बापा बोगसी तांकां ते कितें करतात म्हणलें ते नेनात. कित्याक हे कोणीय मनीस मोगाचें न्हू, कोणीय मनीस कितेंय वायट करता आसतना तांकां सारकी गिन्यान ना, तांकां त्या घडये सारकी समजणी ना, तांकां त्या वेळार समजना ते कितें करतात म्हणून. म्हळ्यार थोडे फावटी आमची भावना की आमचे वयर इतलें कंट्रोल करतात की आमकां तिरासन आसना. हांव तुमकां सांगता, जर तर एका बापायक तिरासन आसली जाल्यार, जर तर एका बापायक समजणी सारकी आसली जाल्यार त्या घडये वायट करता आसतना तुमी चिंतात की एक बापूय ताच्या काशा नेणत्या दुयेक विरोध करता म्हणून, म्हणजे नेणत्या दुयेचो फायदो उठयता म्हणून. जर तर एक मनशाक समजणी आसली जाल्यार, जर तर एका दादल्याक समजणी आसत जाल्यार तो ताच्या काजारी जाल्ल्या बायलेक सोडून आनी एका मनशा, आनी एका बायले सांगता, आनी एका स्त्रीये सांगता वेता म्हणून तुमी चिंतात की जर तर तुज्या काशा तुमच्या भावाक समान तिरासन आसली जाल्यार तो तुका प्रॉपर्टी खातीर तुका कोर्टांत व्हरून कोर्टाक तुजे वयर केस घालीत की. सबार पोटी आमी कोणाकी वायट करता आसतना मोगाचें न्हू, आमकां सारकी गिन्यान आसना, समजणी आसना. त्या घडये आमची तकली चलना. जर तर तकली चल्ली जाल्यार एक तरणाटो भुरगो रातभर कंप्युटरा मुखार बसोवन या मोबायला मुखार बसोवन पोर्नोग्राफी अश्लीलता पळयता गे, आनी सकाळीं उठता आसतना ताका लज आनी ताका गिल्ट भोगता, अंतस्करण कांत येता ताचें. पूण दुसऱ्या राती परतून तो बसता. कित्याक थोडे फावटी आमकां आमचीच भावना आमचे वयर आमकां कंट्रोल करतात मोगाचें. देखून जेजू म्हणटा बापा बोगसी तांकां ते कितें करतात म्हणलें नेनात. आनी कित्या खातीर हें जेजू हें उतार उसारता खुर्सार, कित्याक गे म्हळ्यार मोगाचें न्हू, आमकां सर्वांक आमचे दुस्मान आसात. आमकां सर्वांक आमचे दुस्मान आसात. हर एका मनशाक दुस्मान आसात. कित्याक आमी जिवच्या ह्या संवसारांत सबार जाण
आमच्या विरोध वायट करतात, आमकां वायट करतात, आमचे विरोध येतात, आमची नालिशाय करतात, आमकां सकल घालूंक पळयतात, आमकां कोर्टार व्हरूंक पळयतात, आमचे वयर केस घालतात, आमचे विरोध उलयतात. हें सगळें चलता ह्या संवसारांत मोगाचें न्हू. आनी जर तर आमी असल्या मनशांक बक्षिना जाल्यार तुमी चिंता ल्हानतावन मरता पर्यंत आमी कितले जाणांक आमच्या तकले वयर वोवन येता आमच्या दुस्मनांक. कित्याक म्हळ्यार आमकां तांकां सोडूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार कोण आमकां विरोध करता, कोण आमचे दुस्मान गे तांच्या विशयांत आमी चिंता. बसतना गे, न्हिदतना गे, जेवतना गे तांची चिंतना आमच्या मतीक येतात, आमकां कंट्रोल करता, आमकां समाधानान जिवन सोडिनात. देखून जेजू म्हणटा बक्षी तांकां देखून उडासतोर मोगाचें न्हू. आमचे दुस्मान चड जावन रस्त्यार नात, रेल्वे स्टेशनार नात. आमचे दुस्मान आसात खंय? आमच्याच घरांत, आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच शेजारा, आमच्याच पॅरिशांत. आमचीच मनशां आमकां विरोध करतलीं, आमचे विशयान उलयतलीं, आमकां आड पांय दवरतलीं, आमकां सकल घालूंक पळयतलीं. जावंक पुरो आमचो आवय या बापूय, जावंक पुरो म्हजोच भाव या भयण, जावंक पुरो म्हजोच काश बाप्पू या बापूचो पूत, जावंक पुरो म्हजी मावशी, जावंक पुरो आनी म्हजे कजिन्स. आमचे दुस्मान जावन आसात आमच्या कुटुंबांत जियेतले, आमच्या शेजारा आसली मनशां. आनी देखून मोगाचें न्हू, आमी जर तर ह्या मनशांक बक्षिना जाल्यार आमकां जियोंक आसात ह्या संवसारांत. कितले जण आमचे दुस्मान आसतात आनी तर आमी कशें संतोशान जियोवचें. देखून जेजू म्हणटा हाका फकत एकच तूं वकात, दुस्मनांक बक्षिया. कित्याक म्हळ्यार दुस्मनांक आमी बक्षीत आसतना आमच्या तकलेर तावन, आमच्या मोतीन जावन आमी तांकां काडटा आनी म्हणटा वच सायबा, वच सायबीनी पयस चल, हांव तुका वोवयना. नाजाल्यार आमकां जड जातालीं. कितलीं मनशांक आमी वोवन गेल्यार आमी तांकां सुटका दी जाय, तांणी वसा जाय. तांणी गेल्यार आमकां सुटका मेळटली. देखून बक्षूंचे आमी तांच्या बऱ्याक न्ही मोगाचें न्हू. बक्षूंचे आमी आमच्या बऱ्याक, आमच्या भलायकेक, आमच्या तकलेच्या, आमच्या मोतीच्या भलायकेक, आमच्या कुडीच्या भलायकेक, आमच्या आत्मीक भलायकेक बक्षूंचे आमी आमच्याच बऱ्यापणाक, आमच्याच बऱ्यापणाक. आज देखून आमी उडासतोऱ्यान जेजूच्या ह्या उतरांचो अरे पोटी आमी कोणीय आमकां वायट करता आसतना जेजू लागीं कृपा मागया. जेजू, जशें तुवें तुज्या दुस्मनाक कुर्सातावन बक्षिलें, जशें तुवें कुर्सातावन तुज्या बापाक म्हणलें बापा बक्षी तांकां ते कितें करतात म्हणलें नात. जेजू म्हाकाय तीच कृपा दी म्हणून आमी मागया. कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू, बक्षाणें मनशा सैम न्ही, बक्षाणें दैवीक सैम. देवान जर तर आमकां कृपा दिना जाल्यार आमी आमच्या दुस्मनांक बक्षूंक आमकां आसात. देखून आमकां जाय ती कृपा जेजूची, जाय तें धैर्य आनी बळ जेजू तावन आमच्या दुस्मनांक बक्षूंक, तांकां सुटका दिवंक, तांकां सोडूंक. कित्याक म्हळ्यार तेन्ना मात्र आमच्या मोतीक समाधान येतलें, तेन्ना मात्र आमकां बरी भलायकी पाव जातली, तेन्ना मात्र आमकां संतोश लागू जातलो. कित्याक हें जावन आसा शिकोवन जेजून आमकां दिल्या क्रिस्तांवांक. जावंक पुरो दुसऱ्यो समर्थी हें पातयेनात या करिनात, पूण जेजून आमच्या सोडोंदरान, आमच्या मेस्त्रीन, आमच्या देवान आमकां शिकयलां की आमी क्रिस्तांवांनी एकामेकाक बक्षूंक शिकय जाय, बक्षी जाय आनी आमच्या दुस्मनाक आमी तांकां सुटका दी जाय आमच्या जिवनांत दामून. जाणेकले दिमी घालया याजक आम्हा सर्वां खातीर मागतालो. आमच्या मुखार जेजू आसा ह्या पवित्र साक्रामेंतांत. तोच जावन आसा जेजू कुर्सार तावन बापा बक्षी तांकां ते कितें करतात म्हणलें तें ज्ञानान म्हणून सांगलो जेजू आमच्या मुखार ह्या साक्रामेंतांत आसा मोगाचें न्हू. त्या जेजू लागीं आतां आमी मागया, प्रत्येक दिसान आमी मागया कृपा आमच्या दुस्मनांक बक्षूंक. मागया आमी आमच्या सर हांगासर आसल्या सर त्या सांवा खातीर 6 जाणांनी
साबार जाणांनी त्या सवां गेल्यांत साबार जाणांची भुरग्यांनी तांची एग्जाम बरी जावंक मागोवंक सांगलां. साबार जाणांक कॅन्सराच्या पिड्यांत आनी हेर पिड्यांत वळवळटात, हॉस्पिटलांत आसात. साबार जाणां मोतीक समाधान ना. साबार कुटुंबांनी दुस्मान गये वरवीं एकामेका संबंध तुटला. भाव भयणी मदें या बाबां मदें आवय बापूय आनी भुरग्यां मदें संबंध तुटला प्रॉपर्टी खातीर, आस्ती खातीर, पयशां खातीर. आनी साबार जाणां काजारी जोडी एकामेका लागीं उलयनात. एका घरांत रावतात जाल्यार ती एकामेकाचें तोंड ती पळयनात. ह्या सर्व तेसां खातीर ह्या गरजां खातीर आमी एक घडी बरी मागया मोगाचें न्हू. मोगळा जेजू, आमी तुजे मुखार दवरता ही सर्व तेसांवां. आमच्या काळजांत आसले सर्व अत्रेग, आमच्या काळजांत आसली सर्व आमचे अत्रेग आमी तुजे मुखार दवरता जेजू. ह्या घडये तूं आसाय आमचे समोर ह्या पवित्र साक्रामेंतान. जेजू तूं मात्र आमकां गूण करूंक शकताय. तूं मात्र आमकां बोगसूंक शकताय. तूं मात्र आमकां बोगसणी दिवंक आदार दिताय. तूं मात्र आमकां जें कितें आमच्या जिवनांत जायगी प्रत्येक जावन संतोश बरी भलायकी फावो करताय. तर मोगळा जेजू तुजेर पत्रेन दवरून ह्या घडये आमी आतां मागता तुजो आदार, तुजी कृपा मोगळा जेजू हांगासर आसली. आनी कोण हे सर्व ऑनलायन हें अडोरेशन करतात गी, हें तुवें मागणें करतात गी मोगळा जेजू तांकां सर्वांक जेजू आज तांच्या काळजांत बोगसूंक ती कृपा आदार दी म्हणून आमी मागता जेजू. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस. होगळाप तुका सुम्या जेजू, अर्गान जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, अडोर यू जीजस, ग्लोरिफाय युअर नेम जीजस. आमेन. आमची तकली आमी बागोवया. निमाण्या बेसांवाक आमी तयार जावया. म्हज्या मोगाच्यान एप्रिलाची 1 तारीख पळोवन द 5 प्रशस मून चर्च ब्राइटफील्ड दनपार 2 ते 5 वरां पर्यंत आमची रिट्रीट आसतली. परत सेंट तेरेजा चर्च नॉटिंगहाम त्या सुवातेर 30 तारखेर सांजे 6 ते 9 वरां पर्यंत आमची रिट्रीट आसतली. सेंट बर्नार्ड आरसी चर्च मॅन्चेस्टर त्या सुवातेर 30 आनी 1 तारीख मार्चाच्या सांजे 6 ते 9 वरां पर्यंत आमची रिट्रीट आसतली. एकामेका सांगा, पोस्टा धडा, वडा सांगेन येया आनी सोम्याची दैवीक सक्तेचो आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया आनी आमच्या खातीर मागा आनी आमी खंडीत जावन कंटिन्यू हर एक आराधनांत आमी तुमच्या खातीर मागतले. तशेंच होली लँड टूर मेच्या 21 तारखे तावन 30 आनी 1 तारीख मे म्हणून आमचे आसतले. नंबर जावन 8828470640 ह्या नंबराचेर तुम्ही कॉन्टॅक्ट करीत व्हॉट्सअप तुम्ही करियेत. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव मोगर नर्तावन उलयतां. म्हजें धूव
काम सोदून दुबय गेल्लें. ताका काम मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन गेल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें आमी दोगांय रिपीट करून आसले हांव. 20 दिसांनी ताका बरें काम मेळ्ळें. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. ताणें दिल्लें देवाचें उतर आमी आतांय आमी रिपीट करत आसा. देवाक जावं अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुमिया जेजू, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुंबळा तावन जेजून म्हाका केल्ले उपकारा खातीर टेस्टमनी दिवंक आशेता. 7-8 म्हयन्या तावन हे मागणें आयकून आसा. निजाकी हांव सुमार 25 वर्सां तावन म्हजें काम करतना कालेपणी म्हाका म्युझिक आयकून काम करची म्हजी संवय जाल्ली. एक दीस म्हज्या बायेन डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाचे मागणें हांव काम करनासतनाच तिच्या मोबायलान 3 वरार ऑन करून दवरले आनी हें आयक म्हणून सांगलें. आनी निजाकी आराधन आनी शिकोवन तशेंच सुमार जाणांनी तांची टेस्टमनी दिवचें पळोवन म्हज्या दोळ्यांत दुकां आयली आनी हांवें म्हज्या जिवितांतली इतलीं वर्सां म्हज्या जेजूक अनुभव करूंक हांवें होगडोन काणगिरी म्हूण सुरसुरें भोगलें. मागणें आख्खें जाल्लेंच हाचें लिंक म्हाका तिणें शेअर केल्लें. त्या दीस तावन आज पर्यंत सकाळींचें मागणें दनपाराचें आराधन आयकून आसा. इतलें व्हडलें अजाप म्हजें थंय घडलां म्हणून हांव अर्थ संतोश पावतां. तशेंच सदांच रातीक न्हिदोंक वयच्या पर्यंत चेन इंटरसेशन प्रेयरान आयकून सांगाता मागूंक की सकल्या म्हणून खुशी भोगता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या धाकटूक हार्ट अटॅक जावन सिरियस कंडिशनर एडमिट जाल्ल्या वेळार डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडून मागण्या खातीर विनंती केली. तांणी मागता म्हणून बसवून म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें जावन आसा जेरेमिया 17:14 आनी जेरेमिया 33:3. हें उतर हांव आनी म्हजें कुटुंब सकाळीं सांजे तशेंच हर एका वेळार रिपीट करनच आसले हांव. 4 दिसांनी म्हजो धाकटू हुशार जावन घरा फाटी आयला. आतां तो बरो आसा. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. तशेंच म्हाका म्हज्या दाव्या पांयार एक अलर्जी जाल्ली. सुमार दीस पर्यंत म्हाका दसताली. त्या वेळार जेरेमिया 17:14, जेरेमिया 33:3 हेंच देवाचें उतर म्हणून आसली. दनपाराच्या आराधना वेळार साक्रामेंताचे बेसांवाक वेळार त्या जाग्यार हात दवरून मागताली. आतां ती एलर्जी जेजून गुण केल्या. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. तशेंच म्हज्या पोटांत उजव्या सायडाक कठीण दूख आसली. त्या वेळार हेंच देवाचें उतर म्हणून मागताली आनी गुण जाल्यार साक्ष दिता म्हणून सांगलें. आनी ही दूखय जेजून गुण केल्या. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. अशें हर एक गरजे खातीर जेजू लागीं उलोवंक आनी मागोवंक शिकोवन आमचे थंय भावार्थ चडोवंक कुमक केल्या. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमच्या मुखल्या मिसावाक देवाची विस्नार आशिर्वादा देव तुमकां फोव करूं म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी 2 साक्ष दिवंक आशेतां. पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या 6 म्हयन्याच्या बालशाची. ताका जोर, ताप आनी शेळ जावन नाक ब्लॉक जावन गुरू जावन विजिंगा भशेन जातालें. तशें हांव ताप वखदां न्हयली. ताप म्हण गुण जालो तशी शेळ कंटिन्यू आसली आनी ताका उस्वास काडूंक आनी जायनासलें. म्हाका डॉक्टरान सांगलें आनीक 2 दीस आसत जाल्यार एंटीबायोटीक चालू कर म्हूण. म्हाका एंटीबायोटीक चालू करूंक ताका मन नासलें. कित्याक म्हळ्यार तो प्रीमेच्युअर जावन मस्त वखदांनी तासलो आनी सर्जरी जाय. तशें म्हाका बेन दिसलें. बेगीनच गुण केर देवा म्हूण हांव मागतालीं. तशें हांव वर्ड ऑफ गॉड म्हजे कडेन आसलें. हांव हें मागणें सुमार तेंपात हांव आयकतालीं. तातूंत पूण तूं वखद आनी सवस्तकाय हाडटलोय, तूं तांकां बरी करतलोय आनी उदंड मापान शाश्वत शांती दितलोय. हें वर्ड हांव ताचेर मागतलीं. आनी 3 वरांच्या आराधनांत हांवें त्या आराधनाचें सक्रमेंत येतना बालशाचो हात ताचेर दवरून हांवें मागलें. म्हज्या बालशाची शेळ आपापी उणें जावंक स्टार्ट जालें आनी तें विजिंगा भशेन आसचें उणें जालें. तशेंच म्हज्या भावाची ताचे विजा करच्या पयलें मेडिकलान पयले फावटी पयलो जालो. तशें दुसरे फावटी हांवें एप्लाय करच्या पयलें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी मागोवंक विनंती केल्ली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ताचें मेडिकल बऱ्या भशेन पास जावन तो फिजिकली आनी फिट म्हणून सर्टिफिकेट मेळ्ळी. हांव इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. आनी म्हज्या खातीर मागलेल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव
देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द. हांव मैसूरतान उलयतां. पयल्यान पयलीं हांव धन्य देवाक अर्घ दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर. आमी भाड्याच्या घरा आशिल्ल्या आनी आमकां एक नवें घर जायचें आशिल्लें. तशें आमी लोनाक ट्राय केलें पूण आमकां लोन मेळ्ळें पूण तें फावो तें लोन मेळूं ना आनी आमचें घर अर्द्यारच रावलें. पूण परत्यान आमी लोनाक म्हणून एप्लाय केलें आनी कितलें ट्राय केल्यार आमकां लोन मेळोंक वचना. ते दळा आमच्या एका आंटी द्वारे आमकां ब्रदर प्रकाशाचे डिवायन मर्सी टिमाची एक लिंक मेळ्ळें आनी आमी पिटिशन धाडलें आनी आमकां तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें रिपीट करत आशिल्ल्या. सो आनी थोड्याच तेंपांनी आमकां लोन जालें आनी आमचें घरी कंप्लीट जालें. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव उपकार भोवडटां आनी डिवायन मर्सी टिमाकी देव बरें म्हूण करूं म्हणटा. तांच्या मिसावणी देव तांकां धराळ आशिर्वादांनी भरून दिवन हांव मागतां. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया.